नमस्कार. आज आसा आमी कुरचडे मतदारसंघाच्या सांगे कोट टू कुरचडे हो जो रोड तुमकां दिसता म्हाज्या फाटल्यान. आतां तुमी पळयता हांगसर रस्त्याचें रुंदीकरण जें आसा हें काम सुरू आसा. आनी तशेंच हांगसर पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा जें आर्क दिसता हे जे टू व्हिलर पावला थंय आर्क दिसता. ह्या आर्काचेर दोनी सायडीच्यान कसलीच सेफ्टी लायिल्ली ना. कित्याक हे जे सायडीच्यान जेन्ना रिटर्निंग वॉल ही बांदता तेन्ना हें निवळ केल्लें आसा सगळें. आनी हांगसर एक हें आसपाक जाय आसलें की कितें तरी एक डेंजर टेप हांगा बांदपाक जाय आसली जावं कितें तरी बॅरिगेड लावपाक जाय आसल्यो. त्यो हांगा खंयच कांय केल्लें ना. तशेंच पळोवपाक मेळटा आमकां की एक सुद्दां सुपरवायझर सुद्दां हांगसर ह्या जाग्यार ना, जावं कसलोय बोर्ड लायल्लो ना. कसलें काम चलता, PWDचें काम चलता काय आनी कसलें चलता हो बोर्ड सुद्दां लायल्लो ना. सो आतां हांव तुमकां सकलो व्यू दाखयता. हो जो व्यू आसा हो वयल्यान कशी परिस्थिती आसा ह्या जाग्यार. आतां समज जर तरी कितें एक्सिडंट जालो जाल्यार ह्यो गाडयो डायरेक्ट ह्या आर्कां भितर पडपाच्यो काय कितें हो एक प्रश्न पडटा. कारण हें सगळें ओपन जाल्लें आसा दोनी सायडीच्यान रोड वायंडींग. तशी झाडां सुद्दां कितलीशीच गेल्लीं आसा हांगसर. आनी तुमी पळयतात हांगसर एक सुद्दां बोर्ड लायल्लो ना, डेंजर टेप लायिल्ली ना, सायडीन बॅरिगेड लायिल्ले ना. हें काम चलता जाल्यार चलता कोणालें हे तरी बोर्ड आसपाक जाय आसलो. एक सुपरवायझर सुद्दां हांगसर दिसून येना. कसलेच हांगसर जे हे नियम पाळपाक जाय आसले ते हांगसरल्यान दिसून येनात. सो हांगसर अपघात जावपाचें एक मोठ्या प्रमाणे शक्यता आसा. सो आतां हांव तुमकां सकयल्लोय व्यू दाखयतलो ज्या जाग्यार हें आर्क आसा. आर्काच्या सकल्या वटेच्यान कितें केल्लें आसा हेंवूय दाखोवपाचे प्रयत्न जे आसा हे आमच्या माध्यमांतल्यान जातलो. आतां नेमको हो प्रकार कितें हेंवूय लोकांक समजल्लें ना. लोक भिवून आसा कारण ह्या वाटेन कितल्योश्योच गाडयो येता वयता. सांग्या वयले लोक कुरचड्यार येता, कुरचड्या वयले लोक सांग्यार वयता. जाल्यार हांगसर जेन्ना ह्या आर्काचेर पावतले तेन्ना समज कितें अपघात घडलो जाल्यार ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो डायरेक्ट आर्कान पडपाच्यो काय कितें असो एक प्रश्न निर्माण जाता. सो हें पळयता तुमी हें जें आर्क आसा हेजे सकलो व्यू कशा परेन आसा, कशा पद्दतीन आसा. आनी हांगसर वयल्यान गाडी पडली जाल्यार कितें जातलें. सकयल सगळें फातर आसा, बांदून काडलेली नवी रिटर्निंग वॉल आसा. हेजेर टू व्हिलर वालो पडलो जाल्यार जितू उरतलो काय कितें, हात पांय मोडले शिवाय रावतले काय कितें असो एक प्रश्न पडटा. आतां आमी भितरल्यान वचोन ते सायडीचो व्यू दाखोवपाचे प्रयत्न करतले. सो हें आर्क जें आसा हें पयलींचें ओरिजिनल आर्क आसा आनी चड व्हडलें ना. कित्याक वयर जरी 2 ट्रक येयले जाल्यार 2 ट्रक समज आपटले एकमेकाक जाल्यार एक मोठो अपघात जावपाक शकता. सो हेका कसलीच सेफ्टी तेंच्यांनी केल्ली ना हांगसर. तो पळोवपाक शकता हें कितलें डेंजर काम आसा. आनी हेजेर आतांच हांवें म्हणलां की हेजेर कसलोच बोर्ड लायिल्लो ना, नाजाल्यार कसलोच सेफ्टीची टेप बांदलेली ना. नाजाल्यार हेजेर मनीस सुद्दां दवरलेलो ना. कारण अपघात जावपा खातीर कितें तरी ते सायड दाखयतले जावं गाडयांक जर कितें जालें जाल्यार ब्लॉक जालें जाल्यार सोडपा खातीर सुद्दां हांगसर मनीस दवरलेले ना. सगळे लेवलिंगाक आनी सायडीचे धड कट करून हो जो रोड आसलो हो सारको डेंजर पोजिशन हांगसर जाल्लें आसा.
आनी वयरूच एक फोंडकोल आसा. ह्या फोंडकोला खातीर गाडयो ज्यो आसा ह्यो मदीं रावन येता. सारक्या आरकारूच 2 फोंडकोल आसा, एक हांगा आसा एक मुखार आसा. ह्या फोंडकोला खातीर सुद्दां गाडी मदीं रावन येता, कित्याक आपले गाडयो कोणूच फोंडकोलांक घालपाक सोदिना, जेणे करून ह्या आर्काचेर एक मोठो अपघात जावपाची शक्यता आसा. हो विशय लोकांक ह्या हेजे वयल्यान वयता आसतना भंय दिसता, कारण ह्या पुलाक कसलीच सेफ्टी ना. हेजे आर्क आसा तेका जावं कसलो बोर्ड ना, सायडीन टेप ना, जावं तेका बॅरिकेड लावपाक जाय आसले सायडीच्यान. तो आमच्या वांगडा आसा उदय बाब आसा, आमचो सिनियर रिपोर्टर. आमचे कडल्यान उदय आमच्यानी कितलोसो सिनियर आसा. उदयान अशी जे घडणुकी आसा ह्यो खूब तरेन पळयल्ली आसा, तेजे कडल्यान आमी जाणून घेवया. उदय बाब, हें जे आर्क आसा पळय आमचे फाटल्यान, हेका कसलीच सेफ्टी ना, हें कशें पळयता तुमी? हेका सेफ्टी आसपाक जाय काय नाका आसली सायडीच्यान? नंदेश बाब, प्रत्येक जेन्ना काम करता, गव्हर्मेंट जेन्ना काम करता तेन्ना खंयचे डिपार्टमेंट काम करता, खंयच्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हें कामां चलता, हेजो खंय तरी बोर्ड आसा तो बोर्ड लायल्लो वयता. पूण हांगा जर तुमकां पळयत जाल्यार एक तुमकां सायन बोर्ड दिसना, किंवा बॅरिकेड्स एक दिसना, किंवा हांगा ती रेबल लायता ती सुद्दां दिसून येना. आतां तुमी जर फाटल्यान पळयल्यार तुमी दाखयल्लें आसा लायव्हाक की सांगे कोर्ट टू शिवाजी महाराज सर्कल पर्यंत जे रुंदीकरण जाता, आनीक दोनी सायडीच्यान जे कॉन्क्रिटीचे हांगा हें येता, कितें संरक्षण भिंत येता, त्यो जर पळयत काम कशे पद्दतीन जाता, कॉन्ट्रॅक्टर कशें करता, हें सगळें लोकांक खबर आसा. पूण करता आसतना खंय तरी जे हें करपाक जाय, जे हें घेवपाक जाय, कितें म्हणटा आमी ते प्रिकॉशन घेवपाक जाय, ती प्रिकॉशन घेतली वचना. आतां पळय बस वयता ही, आतां ते सायड जे स्कुटर सुद्दां आयले जाल्यार एक स्कुटर सुटना. अशें आर्क जे आसा कोर्टा सकल, हे 100 मिटरांचे आर्क आसा, आनी ते इतले डेंजर आसा की एखादी गाडी येता आसतना जर मुखाल्यान एक गाडी येयली जाल्यार नक्की ती गाडी वयल्यान सकल पडपाची आर्का वयल्यान. तुमी आर्काची हायटूय दाखयल्ली आसा कितले खोल आसा ते. दुसरे आसा ते सायडीन जर पळयत जाल्यार हांगा थंय 2 खड्डे पडलेले आसा, आनी मोस्टली कशें आसा स्कुटरवाले आसा ते भितरल्यान घेता, आनी ह्या सायडीन 2 व्हिलर वयता किंवा 4 व्हिलर येता, ते कशें आसा ते आपले सायडीन रावता, तेन्ना एक्सिडंट जाता. एक्सिडंट जाल्ले आसा. आतां 2 म्हयने जाल्यार काम चलता, आनीक जर आमी म्हणटा PWD चलता काय खंयच्या डिपार्टमेंटाचे चलता काय खंयच्या हितूंतले चलता खबर ना, कारण हांगा तसो बोर्ड लायलो ना की अंडर कन्स्ट्रक्शन खंयचें हें तें. आनीक हेका लागून हांगा पळयलें जाल्यार एक सुपरवायझर सुद्दां ना. हांगा जी कामाची पद्दत जर पळयत जाल्यार हेजेर जे आमी संरक्षण भिंतीचेर उदक घालपाक जाय तें सुद्दां उदक दिसता. म्हणजे एक काम जी करता ही टिकाऊ आसा कितें असो एक सर्वसामान्य लोकांक प्रश्न साहजिकच पडटा, कारण हो लोकांचो कश्टांच्या पयशांचो हो खंय तरी कामच केल्ली वयता. म्हणटकीर एक दुसरी जी गजाल आसा, आमी पळयतात की सुपरवायझर खंय तरी आसपाक जाय, किंवा हांगा प्रिकॉशन जें आसा तें घेवपाक जाय. हांगा कोणाक पडोन गेलें ना काम. कॉन्ट्रॅक्टर आपल्याक जाय तो मनमानी कारबार जो आसा तो करता. हांगा जर तुमी पळय झाडां आहली ती झाडांय मारली, आनीक ती झाडांय बी नाश जाल्ली आसा. आतां सागवानाची झाडां आसा, आतां ती सागवानाची झाडां उरतली काय ना हो एक मोठो प्रश्न आसा. काय ती रातोरात गायब जातली, तो एक लोकांनी चिंतपाक जाय. काम करता कशे पद्दतीन चिंतता हें सरासरी जावपाक जाय. सरकार जेन्ना कामां दिता तेन्ना सुपरवायझर वाचपाक जाय, हो सुपरवायझर हांगा दिसून येना. उदय बाब, आतां एक प्रश्न हितून भितर एक निर्माण जाल्लो आसा, जी संरक्षण भिंत बांदली. आतां आमी सुद्दां घराडेन जेन्ना कसलें काम करता, प्लास्टरींग जावं आनी कसलें, तेन्ना तेका एक उदक मारलें वयता. एक प्रश्न हो बरो काडलेलो, तेका उदक मारलें सुद्दां दिसून येना. उदकच घालप जायना. हें टिकतलें कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना कामां करता डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आमी तेव्हा म्हणा की मतदारसंघाचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल बरी कामां करता, आनीक बरी इनिशिएटीव घेवन बरे प्रोजेक्ट हाडले आसा तेणी. आनीक जे रुंदीकरण आसा तेज्या हितूंतल्यान जाता. पूण अशें न्हू की तो हांगा दिसभर रावन पळयतलो, तो सुपरवायझींग करतलो. करतात तो येवन पळयतात, पूण फाटल्यान कॉन्ट्रॅक्टर कशें करता हें काय तो पळोवपाक दीस रात रावपाना. हे रातची सांजे लेट सुद्दां कामां चलता. म्हणजे तेकाय मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंटाची कामां आसा, लोकांलेय कामां आसा. आमी आमदाराक केन्नाच ब्लेम करपाना, कारण हें डेव्हलपमेंटा कामां आसा. पूण करता आसतना कॉन्ट्रॅक्टर कशे पद्दतीन करता, सुपरवायझर आसपाक जाय नाका, हो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो जावपाक जाय. सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. हे सरकारची कामां आमदार तूं येवन दिसभर पळोवपाना. आमदार येवन हांगा इन्स्पेक्शन करतात पळयतात, पूण सांगले नंतर सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टरान ते करपाक जाय ती कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी आसता. थँक्यू उदय बाब. येस, थँक्यू.